क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक आद्वेंताच्या तिसऱ्या आयताराच्या नियाळाक स्वागत. आयचो आयतार संतोशाचो आयतार, संभ्रम असो आयतार, उल्हास असो आयतार, रिजॉयस संडे म्हणटा आमी लात्या भाशेन गावदेते संडे. कित्याक गावदेते संडे? आमकां वांजेल आसा आमच्या नियाळाक लुकाचो वांजेल 3रो अध्याय 10व्या वळींतल्यान 18व्या वळी म्हणसर. गेले त्या हप्त्यांत आमी नियाळ केलो जुआंव बाप्तिस्त आरण्यांत बरी खबर प्रगट करतालो सगळ्या लोकांक. तो इजायाच्या प्रावादीच्या उतरा मुखांतर आपोवणे दितालो. थानी अरण्यांत म्हळ्यार तांच्या काळजाच्या अरण्यांत तयार करूंक जाय एक रस्तो आनी गुंडयो भरूंक जाय, पालखी भरूंक जाय आनी गुडे कोस लावन तग्ग करूंक जाय, वांकड्यो तिंकड्यो वांटो नीट करूंक जाय आनी तशेंच दोराग आशिल्ले ते रस्ते भोवूस सफाई करूंक जाय म्हणून. आनी आयच्या वांजेलांत आमकां आयकोंक मेळटा जुआंवची ही उतरां आयकोन सगळ्या लोकांक एका तराचो संतोश भोगलो तांच्या काळजांत. आनी ते येवन तांणी विचारलें, आमी कितें करूंक जाय, आमी कितें करूंक जाय? तो जुआंव बाप्तिस्त म्हणटा, जर तर तुमचे लागीं खाण जेवण आसा या वस्तूर आसा तें तुमी हेरांतय वांटून घेवंक जाय म्हणून. जेजूनी सांगिल्लीं तींच उतरां. मातेवाच्या वांजेलांत 25व्या अध्यायांत जेजू कितें सांगता, जें कितें तूं तुज्या ल्हाना भावांक आनी भयणीक करताय तें तूं म्हाकाच करताय म्हणून. आनी अशें आसता आसतना थंयसर सूंक जोम करचे आयले. तांणी विचारलें, आमी कितें करूंक जाय गे म्हणून. तो जुआंव बाप्तिस्त तांकां साद्या रितीन सांगता, पळया, तुमी हेरांक लुकसाण करिनाकात. तुमी जें कितें तुमी तें स्विकार करूंक जाय तें स्विकार करा. सूंक सडीत मापान तुमी लोकां तावन घेवचें न्ही. जें कितें निती प्रकार तुमी घेवंक जाय तें तुमी घेया म्हणटा. आनी 3रो पंगड येता थंयसर, ते जावन आसले सैनीक. पळय, जेजूच्या काळार त्या गालिलेयाच्या त्या वाठारांत सगळ्या इस्रायलांत रोमाचे सोजेर आशिल्ले, सैनीक आशिल्ले. ते तांकां दग दिताले. थोडे फावटी तांच्यो वस्तू व्हरोंक ते तांकां वत्तड घालताले. आनी हांगासर ते येवन जाल्यार विचारतात, आमी कितें करूंक जाय गे म्हणून. तो जुआंव बाप्तिस्त सांगता, बेश्टाय नाकात, तांच्या जिवितांत धोको दिनाकात, तांच्या जिवितांत फायदो जोडिनाकात. जें कितें तुमी करूंक जाय मोगान, दयाळायन आनी उदारमनान करा म्हणून. हें सांगिल्लो जुआंव बाप्तिस्त कितें सांगता उपरांत, कित्याक तो जावन आशिल्ली ती वाट, तो तयार करूंक आयिल्लो मेस्सायाक ह्या संवसारांत वाट दाखोवंक. 400 वर्सां म्हणसर थंयसर प्रॉफेट नातलो. 400 वर्सां उपरांत प्रॉफेट आयलो आनी तोच जुआंव बाप्तिस्त. आनी तो कितें सांगता, म्हज्या फाटल्यान येवचो तो महान म्हज्याकी वर्तो जावन आसा. हांव उदकान बाप्तिस्म दिता तुमकां, पूण तो पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां बाप्तिस्म दितलो म्हणून. पळया, हांगासर एका तराचो संतोश जुआंव बाप्तिस्ताच्या उतरांत दी आसा. कित्याक तो ल्हान जालो जेजू मुखार. तो ल्हान जावंक खूब आशिल्लो, उदारमण असो जालो, तो संपिकाय असो जालो, विधेयी जालो. आनी तो कितें म्हणटा, हांव ताच्या मोचाचे ती गांठ सुटोवंक हांव तयार न्ही. अशें म्हणटस आमकां सोमेस्तांक ह्या आद्वेंताच्या काळार प्रत्येक जावन ह्या 3ऱ्या हप्त्यांत आपोवणें जावन आसा इतलेंच. म्हणून आमी सगळीं क्रिसमस फेस्ताक तयारी करता. आनी क्रिसमस फेस्त म्हणून सांगल्यार आमकां सोमेस्तांक मोगाचें. आमी गर्दनां सोगोटो करता, नेकेत्रां करता, आमी
रंग रंगाचे लाईट घालता वीज दिवे घालता हेने तेने आमकां संतोश आसो तो एक वातावरण आमकां पळोवंक मेळटा. आनी तितलेंच न्ही, आमच्या घरांत आमी कुसवार करता. आमच्या मंगळूरच्या आनी गोंयच्या संप्रदाया प्रमाणे आमी कितें करता, कुसवार करून आमच्या शेजारा वांटता आनी तशेंच शेजारी आमचे लागीं वांटून घेतात. कित्याक म्हूण सांगल्यार वांटून घेवचो तो स्पिरीट. म्हाका उडास हांव ल्हान आसतना माई क्रिस्मसाच्या पयल्या दिसा 26 तारीखेर दनपाराशें एक 8 की 9 कुसवाराची थालयो तयार करताली. ते आमच्या शेजारी आशिल्ल्या हिंदू भाव भयणीक, तशेंच मुस्लीम घराण्यांक आनी तशेंच क्रिस्तांवांक दिवंक. आमच्या घरा भितर तितलीं घरां नासली, सड्ड म्हण सांगल्यार एक 7 ते 8 की 9 घरां आशिल्लीं त्या दाळा हांव ल्हान आसतना. आनी ती तयार करताली कित्याक तो एक संतोश वांटून घेवचो. आजकाल तसले रिवाज आसा, पूण आमी कितें करूंक जाय? आमी जेजू लागीं सवाल करूंक जाय आमच्या मागण्या वेळार. सोम्या, हांवें कितें करूंक जाय? तुज्या जल्माच्या दिसाक हांवें कितें करूंक जाय? इल्लोसो सॅक्रिफीस कसलोय जावं दितो. त्या सॅक्रिफिसा मुखांत्र हांवें सॅक्रिफीस म्हजे खातीरच करचो न्हय, त्या सॅक्रिफिसा मुखांत्र जें कितें म्हज्यान हेरांक करूंक जाता तें हांव उदार मनान संतोशान करता. म्हज्या मोतींत कसलींच आड चिंतना हांव दवरिनासतना हेरांक हांव फावोंक खुशी व्हरता. हे दळा खंडीत जावन जेजू आमच्या काळजान जल्मता. जेजू आमचे तावन कितें अपेक्षिता? मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायत्यो संगती घडोवनच आसात. थोडे फावटी आमची दुबळीकाय आमकां दोस्तां जावंक पुरो. थोडे फावटी आमच्या कुटुंबाची कारांदाय आमकां बेजाराय हाडटा जावंक पुरो. कुटुंबाचे सांदे थोडे फावटी आमच्या विरोध आशिल्ले ते आमकां अडकळ हाडटा जावंकी पुरो. पूण ह्या सर्व संदर्भांनी आमी जेजूच्या येण्याक तयारी करता आसतना आमचें तें आसोंक जाय तो संतोश वांटून घेवचो. तो संतोश आमी वांटून घेयसायस. हे दाळा आमी संतोश वांटून घेता तवळ जेजू आमच्या काळजांत जल्मता. आनी हे दाळा जेजू आमच्या काळजांत जल्मता गे तवळ आमी जेजू सारकें जियेता. आनी जेजू सारकें जियोवचें म्हूण सांगल्यार कितें? आमच्या जिवितांत तृप्तिकायेन जियोवचें पयलें. दुसरें, आमी ह्या घडये, ह्या वक्ता, ह्या संदर्भार आयच्या दिसा संपूर्ण तरान जियोवंक प्रयत्न करचें. तृप्तिकायेन आनी संपूर्ण तरान जियोवंक प्रयत्न करचें. तिसरें, जर तर कोणी गरजेवंत आसा आमच्या शेजारा, आमच्या समाजेंत, आमच्या फिरगजेंत, तांकां आमी थोड्या मापान मनी पावचें. सगळें आमकां दिवंक जावचें ना. सगळी गरजो हेरांच्यो आमी संपूर्ण करूंक पावचें ना. पूण आमचे तावन कितें जाता तें इल्लेशें सॅक्रिफीस करून आमी दिवचें. कशें? देवान आपल्या पुताकच सॅक्रिफीस करून आमचे खातीर ह्या संवसाराक धाडलो गे, तशेंच आमच्या काळजांत जेजू जल्मत आसतना आमी जेजू बरी जावंक जाय आनी जें कितें आमचें तें आसा तें आमी वांटून घेवंक जाय. चवथें, सो संतोश आमी तो हेरांत तें वांटून घेवंक जाय. खंयचोय संतोश हे दाळा वांटून घेता गी तवळ आमच्या जिवितांत चडीत मापान देव आमकां पावता, देव आमकां दिता. कित्याक संतोश, उल्हास तो येवचो देवात. हे दाळा देवान दिल्लो सो संतोश आमी हेरांत तें वांटून घेता तवळ आमचें तें संतोश चड मापान आमकां मेळटा. कित्याक संतोश जावन आसा एका रितीची ज्वालामुखी म्हण सांगल्यार थंयसर कितले आमी संतोश हेरांक वांटता गी तितलो संतोश आमच्या काळजांत भरता.
हे आमी सांता भक्तांच्या जिवितांत पळयता. मदर तेरेसा कलकत्ताच्या जिवितांत आमी पळयता. जुआंव पावलो पाप साहेब ताच्या जिवितांत हांव पळयता. पापा फ्रांसिसाक पळया तुमी. ताच्या तोंडार केदाळे हांसो, कितलीशेंय काम आसूं दी, कितल्याशा लोकांक तो मेळों दी, ताच्या तोंडार केदाळे एक अमृक्यो हांसो आमकां पळोवंक मेळटा. तो जावन आसा देवाचो संतोष, देवाचो उल्हास. आमच्या काळजांत आसलो तर तो आमी वांटून घेवंक पावता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मोतीन दवरया. क्रिसमस फेस्त संभ्रमूक आमी तयार जाता आसतना सांत पावलान उद्गारलेलीं ती उतरां. संतोष पावा, उल्हास पावा. परत हांव तुमकां सांगता, उल्हास पावा. म्हळ्यार तो जेजूचो उल्हास आमच्या काळजांत आमी भोगून हेरांक ते वांटून घेवंक आमकां तोच पवित्र आत्मो प्रेरण करून दी म्हणून देवा लागीं आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.